म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. आयज आमी परत एक फावट मन की बात खातीर एकठांय येतात. 2 दिसां उपरांत डिसेंबर म्हयनो सुरू जावपाचो आसा आनी डिसेंबर येतनाच सायकॉलॉजिकली आमकां अशें दिसता की आतां वर्स सोंपूंक आयला. हो ह्या वर्साचो निमणो म्हयनो आनी नव्या वर्सा खातीर आमी नव्यो नव्यो येवजण्यो आंखूंक लागतात. ह्याच म्हयन्यांत देश नेव्ही डे आनी आर्म्ड फोर्सीस फ्लॅग डेय मनयता. 16 डिसेंबराक 1971च्या झुजाचें भांगरा जयंती वर्सूय देश मनयता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. ही संद घेवन हांव देशाच्या सुरक्षा दळाचें स्मरण करतां, आमच्या वीरांचें स्मरण करतां आनी भोव करून अशा वीरांक जल्म दिवपी वीर आवयांचेंय स्मरण करतां. सच्चे भशेन हे खेपे म्हाका नमो ॲपचेर मायगॉव्हचेर तुमच्यो सगळ्यांच्यो खूब खूब सुचोवण्यो मेळ्ळ्यात. तुमी सगळ्यांनी म्हाका तुमच्या कुटुंबाचो एक घटक मानून आपले जिणेंतलीं सुखदुख्खांय म्हाका सांगल्यात. हातूंत कितलेशेच तरणाटे आसात, विद्यार्थी विद्यार्थिनी आसात. मन की बातचो आमचो परिवार सतत व्हड जावंक लागला, मना जोडूंक लागला आनी ध्येया कडेनूय जोडूंक लागला आनी आमचे भितर वेगळेंच नातें तयार जावन सतत सकारात्मकतेचो एक प्रवाह व्हावंक लागला. हें पळोवन म्हजें मन उमेदीन आनी धादोसकायेन भरलां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, म्हाका सितापूरच्या ओजस्वीन बरयलां, अमृत महोत्सवा कडेन जोडिल्ल्यो चर्चा तांकां खंय खूब आवडटात. ते आपल्या इश्टां वांगडा मन की बात आयकता आनी स्वातंत्र्य चळवळी विशीं खूब कितें जाणून घेवपाचो, शिकपाचो सतत यत्न करता. इश्टांनो, अमृत महोत्सव शिकपा वांगडाच आमकां देशा खातीर कितें तरी करपाची प्रेरणा दिता आनी आतां देशभरांत लोक जावं सरकारां, पंचायती पासून पार्लमेंट मेरेन अमृत महोत्सवाचो आवाज घुमता आनी ह्या महोत्सवा कडेन जोडिल्ल्यो कार्यावळी नेटान जावंक लागल्यात. अशेंच तरेची एक आगळीच कार्यावळ फाटल्या दिसांनी दिल्लींत जाली. आझादी की कहानी बच्चों की जुबानी अशें त्या कार्यावळीचें नांव आसलें. ह्या कार्यावळींत भुरग्यांनी स्वातंत्र्य चळवळी कडेन संबंदीत आशिल्ल्यो काणयो मना काळजा सावन सादर केल्यो. अप्रुपाची गजाल म्हळ्यार हातूंत भारता वांगडाच नेपाळ, मॉरिशस, तांझानिया, न्यूझीलंड आनी फिजीचे स्टुडंट्स सहभागी जाल्ले. ONGC हो आमच्या देशाचो महारत्न. ONGC वेगळे तरेन अमृत महोत्सव मनयता. ONGC ह्या दिसांनी ऑयल फिल्ड्सांत आपल्या स्टुडंट्सां खातीर स्टडी टूरचें आयोजन करता. ह्या टूर्सांत तरणाट्यां खातीर ONGCच्या ऑयल फिल्ड्स ऑपरेशनची म्हायतीय दितात. हाचो फाटलो उद्देश इतलोच की आमचे नवोदित इंजिनियर राष्ट्र निर्मणेच्या यत्नांत सामके उमेदीन आनी उत्स्फूर्तपणान एकमेकांचो हात धरून मुखार पावलां मारूंक शकतले. इश्टांनो, स्वातंत्र्या खातीर आमच्या आदिवासी समुदायाचें योगदान आसा हें मतींत घेवन देशान आदिवासी समुदायाचें गौरव सप्तकूय मनयलें. देशाच्या विंगड वाठारांनी ह्या संबंदान कार्यावळी जाल्यो. अंदमान निकोबार जुंव्यार जारवा आनी ओंगे ह्या आदिवासी समुदायाच्या लोकांनी आपले संस्कृतीचें दर्शन आमकां घडयलें. हिमाचल प्रदेशांतल्या उनांतलो मिनिएचर रायटर राम कुमार जोशीनूय एक आगळें वेगळें काम केलां. ताणें पोस्टेज स्टॅम्पाचेर म्हळ्यारूच सामक्या ल्हान अशा पोस्टेज स्टॅम्पाचेर नेताजी सुभाषचंद्र बोस आनी आदले प्रधानमंत्री लाल बहादूर शास्त्री हांच्यो आगळ्योच स्केची पिताल्ल्यो. हिंदींत बरयल्ल्या राम शब्दांचेर ताणें स्केच तयार केलो, जातूंत 2 महापुरुशांचे जिणेचें थोड्याच उतरांनी वर्णन केलां. मध्य प्रदेशांतल्या कटनींतल्या कांय इश्टांनी एक यादींत उरपा सारके कार्यावळीची म्हायती दिल्या, जातूंत राणी दुर्गावतीच्या साहसाच्यो आनी बलिदानाच्यो यादी जाग्यो केल्यात. अशेच तरेची एक कार्यावळ काशींतूय जाली. गोस्वामी तुलसीदास, संत कबीर, संत रैदास, भारतेंदू हरिश्चंद्र, मुंशी प्रेमचंद आनी जयशंकर प्रसाद अशा दिग्गजांच्या सन्माना खातीर 3 दिसांचो महोत्सव घडून हाडलो. विंगड काळांत
ह्या सगळ्यांच्यो देशाचे जनजागृतींत खूप व्हड भुमिका आसात. तुमकां याद आसा, मन की बातच्या फाटल्या एपिसोड्स वेळार हांवें 3 सर्तींचो उल्लेख केल्लो. सर्तीची गजालूय केल्ली. एक, देशभक्तीचें गीत बरोवप, देशभक्ती कडेन जोडिल्ल्या स्वातंत्र्य चळवळी कडेन जोडिल्ल्या घडणुकांचेर रांगोळी काडप आनी आमच्या माणकुल्या भुरग्यांच्या मनाचेर भारताची सपनां रुजोवपा खातीर आल्लय बरोवप. म्हाका आस्त आसा की ह्या सर्तीं खातीर तुमी मुजरत एंट्री धाडल्या आसतल्यो, येवजण्योय आंखल्यात आसतल्यो आनी आमच्या इश्टा वांगडा तुमी चर्चाय केल्यो आसतल्यो. भारताच्या खांची कोनशांनी तुमी ह्यो कार्यावळी पावयतले अशी म्हाका आस्त आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हे चर्चेन हांव तुमकां आतां सोमतो वृंदावनांत व्हरता. वृंदावना विशीं अशें म्हणटात की हें देवाच्या मोगाचें प्रत्यक्ष स्वरूप. आमच्या संतांनी म्हणा, यह आसा धरी चित्त में, यह आसा धरी चित्त में, कहत जथा मति मोर, वृंदावन सुख रंग कौ, वृंदावन सुख रंग कौ, काहून पायो और. म्हळ्यारूच वृंदावनाची महती आमी सगळे आपापले पद्दतीन जरी सांगतात, तरी वृंदावनाचें जें सूख आसा, हांगाचें जें वातावरण आसा, ताचो अंत कोणूच सांगूंक शकना. तो अनंत, अमर्याद आसा. म्हणूनच तर वृंदावन संवसारांतल्या लोकांक आपले कडेन आकर्शीत करता. ताची वळख तुमकां संवसारांतल्या कोनशा कोनशांनी मेळटली. पश्चिमी ऑस्ट्रेलियेंत एक शार आसा, पर्थ. क्रिकेट मोग्यांक हें नांव सामकें वळखीचें आसतलें, कारण पर्थांत क्रिकेट मॅची चालूच आसतात. पर्थांत सेक्रेड इंडिया गॅलरी ह्या नांवाची एक आर्ट गॅलरी आसा. ही गॅलरी स्वान व्हॅलीच्या सुंदर वाठारांत तयार केल्या आनी तें ऑस्ट्रेलियेंत रावपी जगत तारिणी दासीच्या यत्नांचें फळ. जगत तारिणी जरी ऑस्ट्रेलियेची आसली, तिचो जल्मूय थंय जाल्लो आसलो, ती ल्हानाची व्हड थंयच जाल्ली आसली, तरी 13 वर्सां परस चड वर्सां तिणें वृंदावनांत येवन सारल्यात. ती म्हणटा, ती ऑस्ट्रेलियेंत परतली, आपल्या गांवघरा परतली, पूण ती वृंदावनाक केन्नाच विसरूंक शकची ना. देखूनच तेणें वृंदावन आनी ताच्या आध्यात्मीक वातावरणा कडेन समरस जावपा खातीर ऑस्ट्रेलियेंतूच वृंदावन उबारलें. आपले कलेक एक माध्यम करून एक अद्भुत वृंदावन तिणें तयार केलें. हांगा येवपी लोकांक कितल्याशाच तरांच्यो कलाकृती पळोवपाची संद मेळटा. तांकां भारताची सगळ्यांत प्रसिद्ध अशी तीर्थस्थळां देखीक वृंदावन, नवद्वीप आनी जगन्नाथपुरीची परंपरा आनी संस्कृतीची झलक पळोवंक मेळटा. हांगा भगवान कृष्णाचे जिणे कडेन जोडिल्ल्यो कांय कलाकृती प्रदर्शीत केल्यात. एक कलाकृती अशी आसा जातूंत भगवान कृष्णान गोवर्धन पर्वत आपल्या ल्हान करंगळीचेर उबारला, जाच्या पोंदा वृंदावनांतले लोक आलाशिरो घेतात. जगत तारिणीचो हो अद्भुत यत्न खरेंच आमकां कृष्ण भक्तीचें, शक्तीचें दर्शन घडयता. हांव तांचें ह्या यत्ना खातीर खूब खूब अभिनंदन करतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आतांच हांव ऑस्ट्रेलियाच्या पर्थांत उबारिल्ल्या वृंदावना विशीं उलयतालो. हो एक मन भुलयणो इतिहास आसा. ऑस्ट्रेलियेचो आमच्या बुंदेलखंडाच्या झांशी कडेनूय संबंद आसा. खरें म्हळ्यार झांशी की राणी लक्ष्मीबाई जेन्ना ईस्ट इंडिया कंपनी आड कायद्याची लढाय लडटाली, तेन्ना तिचे आदवोगाद आशिल्ले जॉन लँग. जॉन लँग मूळ रावपी ऑस्ट्रेलियांतले. भारतांत रावन तांणी राणी लक्ष्मीबाईची केस लढयल्ली. आमचे स्वातंत्र्य चळवळींत झांशी आनी बुंदेलखंडाचें कितलें व्हड योगदान आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. हांगा राणी लक्ष्मीबाई आनी झलकारी बाई सारकी विरांगनाय जल्मल्ली आनी मेजर ध्यानचंद सारके खेल रत्नूय ह्या क्षेत्रांत देशाक दिल्यात. इश्टानो, वीरता फकत झुजा मळारूच दाखोवंक जाय अशें नासता. वीरता जेन्ना एक व्रत जाता आनी ताचो विस्तार जाता, तेन्ना दर एका मळार कितलींशींच कार्यां सिद्ध जातात. म्हाका अशें वीरते विशीं श्रीमती ज्योत्स्नान
चीट बरोवन कळयलां. जालोनांत एक पारंपारीक न्हंय आसली, नून न्हंय. नून हांगाच्या शेतकारांक खातीर उदकाचो मुखेल स्रोत आसली. पूण ल्हव ल्हव नून न्हंय ना नपयत जावपाच्या मार्गार पावली. जें कितें थोडें भोव अस्तित्व हे न्हंयचें उरिल्लें, तातूंतल्यान तिचें रुपांतर व्हाळांत जावंक लागिल्लें, जाका लागून शेतकारां मुखार शिंपणेचो मोठो प्रस्न उबो रावलो. जालौनांतल्या लोकांनी ही परिस्थिती बदलपा खातीर पेंगट बांदलें. ह्याच वर्सा मार्चांत ते खातीर एक कमिटी स्थापन केली. हजारांनी ग्रामीण आनी थळावे लोक स्वता जावन ह्या अभियानांत शामील जाले. हांगाच्या पंचायतींनी ग्रामीण लोकां वांगडा काम करप सुरू केलें आनी आयज सामक्या उण्या वेळांत आनी खूब उण्या खर्चान ही न्हंय आदलें रूप घेवंक शकली. कितल्याशाच शेतकारांक ताचो फायदो जावंक लागला. झुजामळा परस वेगळे वीरतेची ही देख आमच्या देशवासियांचे संकल्प शक्तीचें दर्शन घडयता आनी हें दाखोवन दिता की जर आमी मनार घेतलें तर आमकां कांयच अशक्य ना. आनी म्हणूनच हांव म्हणटा, सबका प्रयास. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, जेन्ना आमी सैमाचें संरक्षण करतात, सैमूय आमकां संरक्षण आनी सुरक्षा दिता. हे गजालीचो आमी आमचे वैयक्तीक जिणेंतूय अणभव घेतात आनी अशीच एक देख तमिळनाडूंतल्या लोकांनी व्यापक पावंड्यार आमचे मुखार दवरल्या. ही देख आसा तमिळनाडूच्या तुतुकुडी जिल्ल्यांतली. आमकां खबर आसा की दर्यादेग वाठारांनी खूब फावटी जमीन खचून वा बुडून वचपाचो धोको आसता. तुतुकुडींत कांय ल्हान खेडी आनी वस्ती अशी आसली जी दर्यांत बुडपाची भिरांत आसली. पूण हांगाच्या लोकांनी आनी जाणकारांनी हे सैमीक संकश्टा पासून वाटावपा खातीर सैमाच्या आदारानूच मार्ग सोदून काडलो. हे लोक आतां ह्या गांवांत पाल्मेरांची झाडां म्हळ्यार ताड लावंक लागल्यात. ही झाडां कितलेंय मोड येवं वा पावस पडूं तशींच उरतात आनी जमिनीक सुरक्षा दितात. तातूंतल्यान ह्या वाठाराक वाटावपाचो एक नवो पांयडो तयार जालो. इश्टानो, जेन्ना आमी सैमाची संतुळा इबाडटात वा ताची पवित्रता नश्ट करतात, तेन्नाच सैमा कडल्यान आमकां धोको निर्माण जाता. सैम आमकां आवय भशेन सांबाळटा आनी आमच्या संवसारांत नवे नवे रंग भरता. आतांच हांव सोशल मिडियाचेर पळयतालो. मेघालयांत एक फ्लायींग बोटीचो फोटो खूब व्हायरल जावंक लागला. पयलेच नदरेंत हो फोटो आमकां आकर्शीत करता. तुमचे मदल्या कितल्याशाच जाणांनी तो ऑनलायन पळयला आसतलो. हवेंत उफेवपी हे बोटीक जेन्ना आमी सामकें लागींच्यान पळयतात, तेन्ना आमकां कळून येता की ती न्हंयच्या उदकार चलता. न्हंयचें उदक इतलें निवळ आसा की आमकां ताचो तळ दिसता आनी बोट हवेंत उफेता अशें दिसूंक लागता. आमच्या देशांत कितलींशींच राज्यां आसात, कितलींशींच क्षेत्रां आसात ज्या वाठारांतल्या लोकांनी आपल्या सैमीक दायजांक रंगांनी सजयलां. ह्या लोकांनी सैमा वांगडा रावपाची जिणेशैली आयजूय जिवी दवरल्या. ही आमच्या सगळ्यां खातीर प्रेरणा दिवपी गजाल आसा. आमचे सरभोंवतणी जितलीं सैमीक साधनां आसात तीं आमी सांबाळुया. तांकां परत एक फावट तांचें आदलें रूप दिवया. तातूंतूच आमचें हीत आसा, संवसाराचें हीत आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, सरकार जेन्ना येवजण्यो आंखता, बजेट तयार करता, वेळा वेळार प्रकल्प पूर्ण करता, तेन्ना लोकांक दिसता की ते काम करतात. पूण सरकाराच्या अनेक कार्यांनी विकासाच्या कितल्याशाच येवजण्यां मदीं मनीस संवेदना कडेन जोडिल्ल्यो गजाली सदांच एक वेगळेंच सूख दिता. सरकाराच्या यत्नांतल्यान, सरकाराच्या येवजण्यांतल्यान जीण कशी बदल्ली, ते बदलिल्ले जिणेचो अणभव कितें, जेन्ना आमी आयकतात तेन्ना आमकांय उपाट खोस भोगता. आमचें मन धादोसकायेन भरता आनी ह्यो येवजण्यो लोकां मेरेन पावोवपाक आमकां अदीक प्रेरणा दिता. एके तरेचें हें स्वांतः सुखाय. आनी देखूनच आयज मन की बात कार्यावळींत आमच्या वांगडा दोन अशे इश्ट जोडल्यात जे आपले जिद्दीन एक नवी जीण जिखून आयल्यात. तांणी आयुश्यमान भारत येवजणेच्या आदारान उपचार केले आनी नवे जिणेक सुरवात केली.
आमचे पयले इश्ट आसात राजेश कुमार प्रजापती, जे काळजा दुयेंसाचे पिडेस्त आसले. तर येयात आमी राजेशा कडेन उलोवया. प्रधानमंत्रीजी: राजेशजी नमस्ते. राजेश प्रजापती: नमस्ते सर, नमस्ते. प्रधानमंत्रीजी: राजेशजी, तुका कसलें दुयेंस जाल्लें? तूं खंयच्याय दोतोरा कडेन गेल्लो? म्हाका मातशें सांग. थळाव्या दोतोरान सांगलां आसतलें, मागीर दुसऱ्या दोतोरा कडेन गेला आसतलो. तुवें निर्णय कितें घेतलो? तुका कितें कितें जातालें? राजेश प्रजापती: जी, म्हज्या हार्टान प्रॉब्लेम जाल्लो सर. म्हज्या काळजान जळजळटालें सर. हांवें दोतोराक दाखयलें. दोतोरांनी पयलीं सांगलें तुका एसिडिटी जाल्या. मागीर हांवें एसिडिटी ना जावपाची वखदां घेतलीं. पूण त्या वखदांनी कांयच गूण पडलो ना. तेन्ना हांवें डॉक्टर कपुराक दाखयलें. तांणी सांगलें निदान कळपा खातीर एंजियोग्राफी केल्यार बरी. तांणी म्हाका श्री राममुर्तीक रॅफर केलो. मागीर आमी अमरेश अगरवालाक मेळ्ळे. तांणी म्हजी एंजियोग्राफी केली. मागीर तांणी सांगलें की तुजे शिरेंत ब्लॉकेज आसा, ऑपरेशन करचें पडटलें. हांवें विचारलें कितलो खर्च येतलो? तांणी सांगलें पीएमान आयुश्यमान योजना तयार केल्या. हांवें सांगलें आमचे कडेन कार्ड आसा. ताणें कार्ड घेतलें आनी म्हजो सगळो खर्च त्या कार्डाचेर भागलो सर. तुमी जें हें कार्ड केलां तें आमच्या सारक्या गरिबांक लाभाचें थारलां. तुमचे उपकार कशे मानूं? प्रधानमंत्रीजी: तूं कितें करता राजेशजी? राजेश प्रजापती: सर, सध्या हांव प्रायवेट नोकरी करता सर. प्रधानमंत्रीजी: आनी वर्सां कितली तुका? राजेश प्रजापती: 39 सर. प्रधानमंत्रीजी: इतले ल्हान पिरायेंत तुका हार्टाचो त्रास जालो? राजेश प्रजापती: हय सर, कितें सांगू तुमकां? प्रधानमंत्रीजी: तुज्या कुटुंबांत तुज्या बापायक वा आवयक अशें दुयेंस जाल्लें? राजेश प्रजापती: ना सर, कोणाकूच जावंक ना. सर, हें पयलेच फावट म्हाका जालां. प्रधानमंत्रीजी: हें आयुश्यमान कार्ड भारत सरकार दिता. गरिबांक खातीर ही एक व्हडली येवजण आसा. तुका ती कशी कळ्ळी? राजेश प्रजापती: सर, ही इतली व्हड येवजण आसा. गरीब लोकांक हाचो भरपूर बेनिफीट मेळटा सर. आनी तो खूश आसा सर. हांवें हॉस्पिटलांत पळयलां ह्या कार्डा वरवीं कितल्याशाच लोकांक थाकाय मेळ्ळ्या. जेन्ना कोणूय दोतोराक सांगता म्हजे कडेन कार्ड आसा, तेन्ना दोतोर ताका सांगता कार्ड घेवन यो, त्या कार्डा वरवीं उपचार करुया. प्रधानमंत्रीजी: बरें, कार्ड ना जाल्यार दोतोरान कितलो खर्च सांगिल्लो? राजेश प्रजापती: दोतोरान सांगिल्लें कार्ड ना जाल्यार हाका खूब खर्च येतलो. हांवें सांगलें सर, आमचे कडेन कार्ड आसा. ताणें सांगलें दाखय. हांवें कार्ड दाखयलें. त्याच कार्डाच्या आदारान म्हजेर उपचार जाले. म्हाका एकूय पयसो मोडचो पडलो ना. सगळीं वखदां त्याच कार्डा वरवीं मेळ्ळीं. प्रधानमंत्रीजी: म्हळ्यार राजेश, तूं आतां खूश आसा. तुजी भलायकी बरी आसा. राजेश प्रजापती: जी सर, तुमचो खूब खूब उपकारी सर. तुमचें आयुश्य इतलें वाडूं की सदांच तुमी सत्तेर उरूं. आनी तुमकां खरें सांगूं, आमचें कुटुंबय तुमचेर खूश आसात सर. आनी कितें सांगूं? प्रधानमंत्रीजी: राजेशजी, सत्तेर उरपाचो आवडो मागूं नाका. हांव आयज सत्तेर ना आनी फुडाराकूय सत्तेर रावपाक सोदिना. हांव फक्त सेवेंत रावंक सोदतां. म्हजे खातीर हें पद प्रधानमंत्र्यांचें पद आनी हेर गजाली सत्ते खातीर न्हय, सेवे खातीर आसात. राजेश प्रजापती: आमच्या सारक्या मनशांक सेवाच जाय. प्रधानमंत्रीजी: हें पळय, आयुश्यमान भारत येवजण ही गरिबांक खातीरूच आसा. राजेश प्रजापती: जी सर, खूब बरी येवजण ही. प्रधानमंत्रीजी: पूण हें पळय राजेशजी, तूं म्हजें काम करशी? राजेश प्रजापती: जी, हय, करतलो सर. प्रधानमंत्रीजी: कितें आसा जाणा, लोकांक खबरूच नासता. तूं एक जापसालदारकी पूर्ण कर. तुजे भोंवतणी जितलीं कुटुंबां आसात, तांकां तुका हे येवजणेचो कसो लाव जालो आनी कसो आदार जालो तें सांग. राजेश प्रजापती: हय सर, सांगता सर. प्रधानमंत्रीजी: तांकां हेंवूय सांग की अशें कार्ड करात, कारण कुटुंबांत केन्ना कसलें संकश्ट येयत सांगूं नजो. आयज गरीब वखदां खातीर त्रास काडटात हें बरें न्हय. पयशां खातीर तो वखदां घेना वा दुयेंसांचेर उपचार करिना, हिवूय हुस्क्याची गजाल. गरिबांक दुयेंसां जायत आसतात. तुकाच पळय हार्टाचो कसो प्रॉब्लेम जाला तो. म्हाका दिसता तूं कितलेशेच म्हयने कामाक वचूंक पावलो ना, न्हय? राजेश प्रजापती:
हांव 10 पावलांय चलूंक शकनासलो सर. सोंपणां चडूंक त्रास जातालो सर. प्रधानमंत्रीजी: राजेशजी, तूं म्हजो एक बरो इश्ट जावन गरिबां खातीर आशिल्ली ही आयुश्यमान येवजण तांकां समजाय. अशे तरेन आमी दुयेंतींक मजत करूं शकतले. तुकाय समाधान जातलें आनी म्हाकाय खोस भोगतली. बरें जालें राजेशजी, तूं बरो जालो. पूण राजेशजीन शेकड्यांनी लोकांची भलायकी बरी केली. ही आयुश्यमान भारत येवजण गरिबां खातीर आसा, मध्यम वर्गा खातीर आसा, सामान्य कुटुंबां खातीर आसा. ही गजाल तूं घराघरांनी पावय. राजेश प्रजापती: हय सर, पावयतलो. आमी 3 दीस हॉस्पिटलांत उरलीं. सर, खूब लोक आयिल्ले. तांकां हांवें सगळ्यो सुविधा सांगल्यो. कार्ड आसा जाल्यार फ्री मेळटलें हें पटोवन दिलें. प्रधानमंत्रीजी: बरें तर राजेशजी, तूं बरो करून राव. कुडीची जतनाय घे, भुरग्यांची काळजी घे आनी खूब प्रगती कर. म्हज्यो शुभेच्छा तुका. इश्टानो, आमी राजेशाच्यो गजाली आयकल्यो. येयात आतां आमच्या वांगडा सुखदेवी जोडल्यात. धोंपराच्या दुखण्यान ती वित्रागिल्ली. येयात आमी सुखदेवी कडल्यान तिची समस्या जाणून घेवया. तिचे कडल्यान दुख्खाची गजाल आयकून घेवया आनी उपरांत तिका सूख कशें मेळ्ळें हेंवूय आयकुया. मोदीजी: सुखदेवीजी नमस्ते. तूं खंयच्यान उलयता? सुखदेवीजी: दांदपरांतल्यान. मोदीजी: हें खंय आसा? सुखदेवीजी: मथुरेंत. मोदीजी: मथुरेंत? तशें जाल्यार सुखदेवीजी, तुका नमस्ते म्हणूंक जाय आनी वांगडाच राधे राधे म्हणूंक जाय. सुखदेवी: हय, राधे राधे. मोदीजी: तूं भलायकेन बरी नाशिल्ली अशें आयकल्लें. तुजेर कसलें तरी ऑपरेशन जाल्लें. मातशें सांगशी कितें जालें तें? सुखदेवीजी: हय, म्हजें धोंपर दुखतालें, ताचेर ऑपरेशन जाल्लें. प्रयाग हॉस्पिटलांत. मोदीजी: तुका कितलीं वर्सां सुखदेवीजी? सुखदेवीजी: 40 वर्सां. मोदीजी: 40 वर्सां आनी सुखदेवी नांव? सुखदेवीक दुयेंस जालें? सुखदेवीजी: हें दुयेंस म्हाका 15-16 वर्सांचेर जाल्लें. मोदीजी: अरे बाप रे, इतले ल्हान पिरायेचेर तुका धोंपराचें दुयेंस जाल्लें? सुखदेवीजी: म्हज्या धोंपराचे वाटयेक मार बशिल्लो, संधिवात जाल्लो. मोदीजी: अरे, तशें जाल्यार 16 ते 40 वर्सां मेरेन तुवें ताचेर उपचार केलो ना? सुखदेवीजी: ना, उपाय केलो ना. वेदना थांबोवपी गुळयो घेयत रावली. दोतोर दिता त्यो गुळयो घेतल्यो. दुबळ्या लोकांक लुटपी कांय दोतोरांनी म्हजेर गुळयांचो मारो केलो आनी म्हज्या धोंपरांची वाट लायली. 1-2 किलोमिटर चल्ल्यारूय म्हजी धोंपरां सणसणपाक लागतालीं. मोदीजी: सुखदेवीजी, ऑपरेशनाचो विचार तकलेंत कसो आयलो? पयशांची तजवीज कशी केली? कशें जमलें सगळें? सुखदेवीजी: हांवें आयुश्यमान कार्डाचो आदार घेवन उपचार केलो. मोदीजी: तुका आयुश्यमान कार्ड मेळिल्लें? सुखदेवीजी: हय. मोदीजी: आनी आयुश्यमान कार्डा वरवीं गरिबांचेर फुकट उपचार जातात हें तुका खबर आसलें? सुखदेवीजी: स्कुलांत मिटींग चलताली. थंय म्हज्या घोवाक ह्या कार्डा संबंदान म्हायती मेळ्ळी. मोदीजी: बरें आसा. सुखदेवीजी: उपरांत ह्या कार्डा वरवीं उपचार केले. म्हाका एक पयसो मोडचो पडलो ना. ह्या कार्डाक लागून म्हजेर उपचार जावंक पावले आनी बरे उपचार जाले. मोदीजी: बरें. कार्ड ना जाल्यार कितलो खर्च येतलो अशें दोतोरान सांगिल्लें? सुखदेवीजी: 1.5 ते 3 लाख रुपया. हांव 6-7 वर्सां खाटीर पडून आसली. देवा, म्हाका व्हर, म्हाका आतां जगपाचें ना अशें हांव देवा कडेन मागताली. मोदीजी: कितें? 6-7 वर्सां खाटीर पडून आसली? बाप रे. सुखदेवीजी: हय. मोदीजी: ओहो. सुखदेवीजी: उठूंक बसूंक जमनासलें. मोदीजी: आतां तुजी धोंपरां पयलीं भशेन बरीं आसात? सुखदेवीजी: हांव खूब भोंवता, चलता, किचनाचें काम करता, घरांतलीं कामां करता, भुरग्यांक खावपाक करून दिता. मोदीजी: हाचोच अर्थ आयुश्यमान भारताच्या कार्डान तुका खऱ्यांनीच आयुश्यमान केलो. सुखदेवीजी: खूब खूब उपकारी. तुमचे येवजणेन हांव बरी जाली. स्वताच्या पांयार उबी रावंक शकली. मोदीजी: आतां तुज्या भुरग्यांकूय आनंद जाला आसतलो. सुखदेवीजी: हय, भुरग्यांक खूब त्रास जातालो. आतां आवय उपगता जाल्यार भुरगीं उपगतात न्हय.
मोदीजी, हें पळय, आमचे जिणेंत सगळ्यांत व्हडलें सूख आमची भलायकी. सगळ्यांक सुखी जीण मेळची हेंच आयुश्यमान भारताची भावना. बरें तर सुखदेवीजी, तुका आमच्यो खूब खूब शुभेच्छा. परतून एक फावट तुका राधे राधे. सुखदेवीजी, राधे राधे, नमस्ते. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तरणाटे समृद्ध आशिल्ल्या दर एका देशांत 3 गजाली गरजेच्यो. आतां त्योच केन्ना केन्ना तरणाट्यांची खरी वळख जातात. पयली गजाल, आयडियाज आनी इनोव्हेशन. दुसरी, जोखीम घेवपाचो निर्धार. आनी तिसरी, कॅन डू स्पिरीट, म्हळ्यारूच कसलेंय काम पूर्ण करपाची जिद्द. मागीर ती परिस्थिती कितलीय वायट आसना, जेन्ना ह्यो तिनूय गजाली एकठांय येतात तेन्ना अभूतपूर्व परिणाम मेळटा, चमत्कार जाता. आयज आमी चारूय वटांनी आयकतात, स्टार्टअप स्टार्टअप स्टार्टअप. खरी गजाल, हें स्टार्टअपचें यूग. आनी हेंवूय खरें की स्टार्टअपच्या ह्या संवसारांत आयज भारत संवसारांत एके तरेचें फुडारपण करता. दर वर्सा स्टार्टअपाक रेकॉर्ड करपाक उर्बा मेळटा. हें क्षेत्र खूब गतीन मुखार सरता. इतलें मुखार सरता की देशाच्या ल्हान ल्हान शारांनी स्टार्टअप पावूंक लागल्यात. आयज युनिकॉर्न शब्द चर्चेंत आसा. तुमी सगळ्यांनी हे विशीं आयकलांच आसतलें. युनिकॉर्न एक असो स्टार्टअप आसा जाचो व्हॅल्युएशन उण्यांत उणें $1 बिलियन जाता, म्हळ्यारूच लागीं लागीं 7,000 कोटी रुपयां परस चड. इश्टानो, 2015 वर्सा मेरेन देशांत उण्यांत उणें 9 काय 10 युनिकॉर्न्स आसताले. तुमकां हें आयकून खूब आनंद जातलो की आतां युनिकॉर्न्सच्या संवसारांत भारत नेटान उडणां मारूंक लागला. एका रिपोर्टाच्या म्हणण्या प्रमाण खंयच्या तरी वर्सा एक मोठो बदल घडला. फकत 10 म्हयन्यांतूच भारतांत दर 10 दिसांत एक युनिकॉर्न तयार जाता. ही हे खातीरूय व्हडली गजाल, कारण आमच्या तरणाट्यांनी कोरोना महामारी वेळार यश मेळयलां. आयज भारतांत 70 परस चड युनिकॉर्न्स जाल्यात, म्हळ्यारूच 70 परस चड स्टार्टअप अशे आसात जे 1 बिलियना परस चड व्हॅल्युएशन हुपून गेल्यात. इश्टानो, स्टार्टअपच्या येसाक लागून जण एकल्याचें लक्ष थंय गेलां आनी देशा कडल्यान, विदेशा कडल्यान, गुंतवणूकदारा कडल्यान ताका समर्थन मेळूंक लागलां. घडये कांय वर्सां आदीं ताची कल्पनाय कोण करूंक शकनासलो. इश्टानो, स्टार्टअप वरवीं भारतीय युवक ग्लोबल प्रॉब्लेम्स आसूनय आपलें योगदान दिवंक लागला. आयज आमी एक तरणाटो मयूर पाटीला कडेन उलोवया. ताणें आपल्या इश्टांक वांगडा घेवन पोल्युशनाच्या प्रॉब्लेमाक सोल्युशन दिवपाचो यत्न केला. मोदीजी, मयूरजी नमस्ते. मयूर पाटील, नमस्ते सरजी. मोदीजी, मयूरजी कसो आसा? मयूर पाटील, आसा बरो. तुमी कशे आसात? मोदीजी, आसा बरो. म्हाका एक सांग, आयज तूं स्टार्टअपच्या संवसारांत आसा. मयूर पाटील, हय सर. मोदीजी, आनी वेस्टांतल्यान बेस्टूय करता. मयूर पाटील, हय सर. मोदीजी, एनवायरमेंटूय करूंक लागला. म्हाका थोडें तुजे विशीं सांग. तुज्या कामा विशीं सांग आनी हें काम करप तुका कशें येवजलें तेंवूय सांग. मयूर पाटील, सर, जेन्ना हांव कॉलेजींत आसलो तेन्ना म्हजे कडेन मोटरसायकल आसली, जाची मायलेज खूब कमी आसली आनी एमिशन चड आसली. ती 2 स्ट्रोक मोटरसायकल आसली. म्हणून एमिशन उणें करपा खातीर आनी ताची मायलेज थोडी वाडोवपा खातीर हांवें यत्न चालूच दवरिल्ले. 2011-12 वर्सा हांवें लागीं लागीं 62 किलोमीटर पर लिटर मेरेन मायलेज वाडयल्ली. थंयच्यान म्हाका अशी प्रेरणा मेळ्ळी की अशें कितें तरी करप जो मास प्रोडक्शन करूंक शकता, जे वरवीं सगळ्या लोकांक ताचो फायदो जातलो. 2017-18 वर्सा आमी ताची टॅक्नॉलॉजी डेव्हलप केली आनी रिजनल ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनांत आमी 10 बशीं खातीर ती यूज केली. ताचो रिजल्ट चॅक करपा खातीर आमी लागीं लागीं 40% एमिशन उणें केलें बशींत. मोदीजी, आतां ही टॅक्नॉलॉजी, तुमचो सोद, ताचो पेटंट घेतला? मयूर पाटील, हय, पेटंट जाला. ह्या वर्सा आमकां पेटंट ग्रँट जावन आयलो. मोदीजी,
आतां फुडें हें वाडोवपा खातीर तुमचो कितें प्लॅन आसा? कशे तरेन करतले? जसो बशीचो रिजल्ट आयलो ताच्यो कांय गजाली भायर फुटल्यो आसतल्यो. फुडें कितें करपाचो विचार आसा? मयूर पाटील: सर, स्टार्टअप इंडिया खाला नीती आयोगाचो जो अटल न्यू इंडिया चॅलेंज आसा थंयच्यान आमकां ग्रँट मेळ्ळा आनी त्या ग्रँटाच्या बेसिसाचेर आमी आतां फॅक्टरी सुरू केल्या जंय आमी एअर फिल्टर्सचें मॅन्युफॅक्चरींग करूंक शकतले. मोदीजी: भारत सरकाराचे वतीन तुमकां कितलो ग्रांट मेळ्ळो? मयूर पाटील: 90 लाख. मोदीजी: 90 लाख? मयूर पाटील: हय सर. मोदीजी: तातूंतल्यान तुमचें भागलें? मयूर पाटील: हय, आतां सुरू जाला. प्रोसेसीस चालू आसात. मोदीजी: हें सगळें करपाक तुमी कितले लोक ह्या कामांत आसात? मयूर पाटील: आमी 4 लोक आसात सर. मोदीजी: आनी तुमी चौगूय वांगडा शिकताले आनी तातूंतल्यान मुखार वचपाचो विचार तुमचे तकलेंत आयलो? मयूर पाटील: हय हय, आमी कॉलेजींत आसले आनी कॉलेजींतूच आमी हो विचार केलो आनी ही म्हजी आयडिया आसली की म्हज्या मोटरसायकलीचें ॲटलिस्ट पोल्युशन उणें जावचें आनी मायलेज वाडची. मोदीजी: बरें, पोल्युशन कमी करतात, मायलेज वाडयतात जाल्यार ॲव्हरेज खर्च कितलो वाटावता? मयूर पाटील: सर, मोटरसायकलीचेर आमी टेस्ट केली ताची मायलेज आसली 25 किलोमीटर पर लिटर. ती आमी वाडयली आनी 39 किलोमीटर पर लिटर केली. म्हळ्यार लागीं लागीं आमकां 14 किलोमिटरांचो फायदो जालो आनी तातूंतल्यान 40% कार्बन एमिशन्स उणे जाले. आनी जेन्ना रिजनल ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनान बशीचेर केलो तेन्ना थंय 10% फ्युअल एफिशियन्सी इन्क्रीज जाली आनी तातूंतूय 35 ते 40% एमिशन उणें जालें. मोदीजी: मयूर, तुजे कडेन उलोवन खूब बरें दिसलें. तुज्या इश्टांकूय म्हजे वतीन शुभेच्छा दी. कॉलेज लायफांत जी समस्या आसली त्या समस्याचेर तुमी उपाय काडलो आनी त्या उपायांतल्यान जो मार्ग तुमी काडलो तातूंतल्यान पर्यावरणाची समस्या अड्रेस करपा खातीर पावल उबारलें. आमच्या देशाच्या तरणाट्यांचें खाशेलेपण हें की ते कसलीय आव्हानां स्विकारतात आनी तातूंतल्यान वाट सोदून काडटात. म्हजे वतीन तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. खूब खूब धन्यवाद. मयूर पाटील: थँक्यू सर. थँक्यू सर. इश्टानो, कांय वर्सां आदीं जर कोणें म्हणिल्लें की आपूण बिझनस करूंक सोदता वा कसली नवी कंपनी सुरू करूंक सोदता जाल्यार कुटुंबांतल्या जाणट्या लोकांची जाप आसताली, तूं नोकरी कित्याक करूंक सोदिना? नोकरी कर रे बाबा. आरे, नोकरेंत सॅक्युरिटी आसा, सॅलरी आसता, कटकटी कमी आसतात. पूण आयज जर कोणूय आपली कंपनी सुरू करूंक सोदता जाल्यार ताचे भोंवतणचे लोक उमेदीन नाचतात आनी ताका पुराय सपोर्टूय करतात. इश्टानो, भारताच्या ग्रोथ स्टोरीचो हो टर्निंग पॉयंट आसा जंय सगळे लोक फकत जॉब सिकर जावपाचें सपन पळयनात पूण जॉब क्रिएटर जावंक लागल्यात, जाका लागून संवसारीक माचयेर भारताची स्थिती अदीक घटमूट जातली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज मन की बात कार्यावळींत आमी अमृत महोत्सवाची गजाल केली. अमृत काळांत आमचे देशवासी नवे नवे संकल्प कशे पूर्ण करतात ताचेर चर्चा केली आनी वांगडाच डिसेंबर म्हयन्यांत सेनेच्या धाडसा कडेन जोडिल्ल्या संदीचोय उल्लेख केलो. डिसेंबर म्हयन्यांत आनीक एक व्हड दीस आमचे मुखार येता जातूंतल्यान आमी प्रेरणा घेतात. तो दीस म्हळ्यार 6 डिसेंबर. 6 डिसेंबराक बाबासाहेब आंबेडकरांची पुण्यतिथी. बाबासाहेबान आपली पुराय जीण देश आनी समाजा खातीर आपलें कर्तव्य पूर्ण करपा खातीर ओंपली. आमी देशवासियांनी केन्नाच विसरूंक जायना की आमच्या संविधानाची मूळ भावना, आमचें संविधान आमच्या सगळ्या देशवासियां कडेन आपापली कर्तव्यां पूर्ण करपाची अपेक्षा करता. येयात, आमी संकल्प करुया की अमृत महोत्सवांत आमी आमची कर्तव्यां पुराय निश्ठेन पूर्ण करपाचो यत्न करतले. हीच बाबासाहेबांक खरी आर्गां थारतली. इश्टानो, आतां आमी डिसेंबर म्हयन्यांत प्रवेश करतात. फुडली मन की बात कार्यावळ 2021ची ह्या वर्साची निमणी मन की बात आसतली. हें स्वाभावीक आसा. 2022 वर्सा परत यात्रा सुरू करुया आनी हांव तुमच्या सुचोवण्यांच्यो अपेक्षा करत रावतलों. तुमी ह्या वर्साक कसो निरोप दितले, नव्या वर्साक कितें करतले तेंवूय सांगात. आनी एक
मात तोय विसरू नाकात, कोरोना अजून वचूंक ना. सादूर रावप ही आमची सगळ्यांची लागणूक आसा. खूप खूप धन्यवाद.